आता 11 तारखेक जी पब्लीक हियरींग गव्हर्नमेंटान दवरला तांच्यानी 40 पंचायतीक सांगपाचे म्हटल्यार तो एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट असेसमेंट रिपोर्ट पंचायतींनी सबमीट केल्लो आसा। तो 650 पानांचो जो डॉक्युमेंट आसा तो पंचायतीन व्हरोन आपटला। ते 40 पंचायती सोडून दिया जे 100 पंचायतींनी जितून ह्यो मायनींग जावपाच्यो आसा तांकां तरी तो रिपोर्ट कितें तो येवन समजूंक जाय न्हू हेंच्यांनी सरकारान। आतां 100 पंचायती खंयच्यो? मुळगांव, शिरगांव, मया, बोड्ड्या, बिचोले आनी लामगांव अशे 100 गांवांनी ह्यो मायनींग जावपाचें आसा। आतां लामगांव, बिचोले आनी बोड्ड्या ही मुन्सिपाल्टी एरियान पडटा, शिरगांव, मुळगांव आनी मया ही पंचायत एरियान पडटा। तुमकां चारूच एरियांनी आपले मनीस धाडून तो एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट असेसमेंट कितें येदो व्हडलो जो डॉक्युमेंट व्हरोन पंचायतीन मुन्सिपाल्टीन आपटला तो समजोवपाक प्रोब्लम कितें आसा। हितूंतल्यान दिसून येता की ह्या सरकाराक फाटल्या दारांतल्यान म्हटल्यार गुड्डीलिसाव करून हो प्रकल्प आतां फुडें व्हरपाक जाय, मायनींग चालू करपाक जाय अशें दिसून येता। तेजें आनी एक उदाहरण म्हटल्यार वेदांता फाटल्या फावटी मायनींग घोटाळो जालो म्हणून इतलो व्हडलो बोवाळ जालो, 35,000 कोटी म्हटले, मागीर ह्या भाजप सरकारानूच सीएनचे म्हणून एक हे काडले, ग्रूप काडलो, कमिटी काडली आनी तेंच्यांनी 350 कोटीचो म्हणून आंकडो दिलो। आतां ते 350 कोटी हांकां रिकवर करपाक जमना आनी तितूंतलो सगळ्यांत जास्त आउटस्टँडींग उरला तो वेदांता कडल्यान उरला। जर तुमी वेदांता कडल्यान रिकवर करूंक जाय ना जाल्यार पयली गोश्ट म्हटल्यार तुमी तांकां ऑप्शनिंगाक पार्टिसिपेट करपाकूच कित्याक दिल्यात? आतां तो पयसो रिकवर करच्या पयली तुमी तांकां आनी एक मायन काडून दिता 478 हेक्टर्सान। तुमकां आतां ह्या गांवच्या लोकांक जेंच्या गांवांनी मायनींग चालू जावपाचें आसा कितें तें तांकां सांगपाचें दिसना गरजेचे। आमी जितलो अभ्यास केलो तितून आमकां अशें दिसून येयले की आमच्याच गांवांत मुळगांव गांवांत 2 वाडे हे लीज लिमिटा भितर आसा। इतलेंच न्हू तर 101 घरां तेज्या भायर 500 देवळां ह्या लीज लायनीन भितर येयल्लेली आसा। हेजो अर्थ कितें? हेजो अर्थ फाल्यां सकाळीं 50 वर्सांची लीज ती फाल्यां सकाळीं हे कितें गांवच्या लोकांक धांवडोवन घालूंक सोदता आनी थंयसर मायनींग करपाक सोदता? तर तशें कितें ना जाल्यार सरकारान येवन पयल्यान पयली लोकांची समजूत घालूंक जाय न्हू। कित्याक हे सादारण लोक, आमी सादारण लोक गांवचे, हे येद्या व्हडल्या मायनींग कंपनी कडेन फायट दिवपाक आमकां जमचले ना। आमकां संदी आसा ती आतांच आसा। जेन्ना हे जनसुनावणी जातली, पब्लीक हियरींग जातली तेन्नाच संदी दिता ते आमकां। आनी ही संदी जर आमी आतां वगडयली जाल्यार मागीर फुडल्या 50 वर्सांक आमी कितलीय शेपडी बडयली म्हणून कोण आयकचलो ना। कित्याक ही सरकार कितें करता पयशा फुड्यान आनी कॉर्पोरेटा फुड्यान ही सरकार नतमस्तक जाल्लेली आसा। तांकां तेंच्या फुड्यान मागीर कांयच दिसना। तर त्या कारणाक लागून आमी आमची मागणी आसा की ही जनसुनावणी जी 11 तारखेची आसा ती पोस्टपोन करपाची। पयली हे 3 पंचायती आनी मुन्सिपाल्टी एरियान गव्हर्मेंटाचे तुमी रिप्रेजेंटेटीव धाडा आनी तो रिपोर्ट जो कितें तुमी दिला तो लोकांक समजया, सो दॅट लोकांनी इनफॉर्म डिसिजन घेवनी की 50 वर्सांक आमचो गांवचो जागो जो मुळगान 160 हेक्टर सुमार जाता तो हांकां दिवपाचो काय ना तें डिसिजन लोकां कडल्यान येवनी। तुमी लोकांक कन्विन्स करा आनी लोकां कडल्यान जर तुमकां कन्विन्स जाल्लेले जाय, तुमकां सहमती जाय जाल्यार तुमी लोकांक येवन समजया की कितें प्रकल्प तुमचे कितें जावपाचे, तुमची घरां वयतली, देवळां वयतली काय वयचें ना हें तुमी लोकांक येवन सांगा, सो दॅट तुमकां इनफॉर्म कन्सेंट मेळो न्ही। तो पर्यंत पब्लीक हियरींग घेवं नाका। म्हजें नांव सकाराम पेडणेकर, मये नागरीक समितीचो अध्यक्ष। आमच्या जो आतां हें हियरींग जावपाचें आसा त्या संदर्भान आमकां आतां भंय लागून उरलेलो आसा। कित्याक तर ज्या ज्या वेळार आमी सरकारा कडेन वयता सरकाराचे अधिकारी तर मुळान आमचें म्हणणें आयकून घेयना आनी तें आयकून घेयना हेजें प्रमाण सुद्दां आमचे कडेन आसा। आमी वेळोवेळी तांकां कागदपत्रां सगळीं दिल्लीं आसा। काल जें ऑक्शन जालें, ऑक्शन जावच्या पयलीं सुद्दां आमी तांकां लॅटरां केलीं की जे शेतकऱ्यांक नुकसानी जाल्ली आसा ती नुकसानी सगळी तुमी पयली भरून दिवची। जे तेंच्यांनी इम्पॅक्ट सगळो शेताचेर जाल्लो आसा, ऍग्रीकल्चराचेर, आपल्या काजू बागायती आहा, सुपारी बागायती आहा, मय हो शेती प्रधान गांव, तितून सगळो इम्पॅक्ट सामको एकदम वर्स कंडिशन जाल्लें आसा। नॅचरल आमचे रिसोर्सीस जे आसा, उदकाचे झरे आसा, हे तळी आहा ती सगळी पिड्यार जाल्ली आसा। शेतांनी सगळ्या माती पडलेली आसा, ही पयली काडून दिया आनी मागीर तुमी ऑप्शन करा हो एक सादो एक 4 लायनीचे आमी लॅटर तांकां केले मायन्स डिपार्टमेंटान, तेजें आजून आमकां उत्तर ना।
हेज्या पयली खुबशे केला कलेक्टर म्हण नॉर्थ गोवा कलेक्टर बिचोले मामलेदार डेप्युटी कलेक्टर ह्या सगळ्यांक ही लॅटरां केल्लीं आसा पूण तेंच्यांनी अजूनही तेजेर कांयच एक्शन घेयना. काल पासून सीएमांक सुद्धा एक लॅटर केला की बाबा ही आयज जी जनसुनावणी जाता तेजेर आमचो आक्षेप आसा कित्याक तर हे जे मिनेर आसा ते रोखडे रोखडे आपले बारशे करतात रोखडेच बारसो करतात. देपो आसलो देप्याचो शेजा जालो ते बारसो केलो तेणी नांवूच बदल्ले तेजो आतां शेजाचो बारसो केलो तेणी परत आनी वेदांता केल्लो आहा. हे बारसो करता आपली जी पोळी भाजून घेवपाक लागून बारसो चेंज करता नांव आनी त्या नांवान ही ऑप्शनां घेता आनी कितें कितें करीत आसा तर हे योग्य न्हू आनी लोकांक कोर्टान वचपाक लायता. सामान्य लोकांक नुकसान जावन कोर्टाच्यो पायऱ्यो झिजोवच्यो पडटा. जर सरकाराक खरेंच मायनींग चलोवपाक जाय आमी मायनिंगेच्या विरोधान केन्नाच हे करूंक ना पूण जर तुमी शेतकऱ्यांक नुकसान करतले गांवांक नुकसान करतले सगळ्या लोकांक त्रास करतले आनी जर तुमकां मायनींग करपाचें आहा तेन्ना आमचो पूर्ण आक्षेप आहा आनी सगळो गांव एकत्र जाल्ले आसा आतां आनी आतां आमकां आनीक पर्याय ना. आमी आमची म्हणणी जनसुनावणेन जर तेंच्यांनी जनसुनावणी तहकूब करिना जाल्यार आमकां थंय वचून आमचें म्हणणें मांडचें पडटलें आनी आमी सगळ्या लोकांकूय आव्हान केल्लें आसा की तुमी सगळ्यांनी उपस्थित रावन आपआपलें प्रत्येकाचें म्हणणें थंय मांडचें आनी ह्या जनसुनावणीन आमचें नागरिकाचें सामान्य शेतकऱ्यांचें म्हणणें जें आसा तें सरकारान आयकून घेवन त्या प्रमाणे फुडली कारवाई करची. तुमचे लोकल आमदार तुमकां सपोर्ट करना बिचोले आनी मयेचो? आमच्या लोकल आमदारा कडेन सुद्दां आमचो विशय जेन्ना हेज्या पयलीं काही घटना घडल्यो भर गांवांतल्यान मायनींग ट्रांसपोर्ट सुरू जालो. आदले दीस आमदार आमच्या मिटिंगेंत सगळ्या बरोबर आसा पूण जेन्ना आमकां थंय अरेस्ट केले तेन्ना आमदार ना जालो. थंयसर आमकां हायकोर्टाक वचून डिसिजन स्टे हाडची पडली त्या कामाक. हे अशें जर जाता जाल्यार लोकप्रतिनिधी आसून ते म्हणजे मिनेरा वाटेन चड तेंचो हे आसा काय कितें कल आसा काय कितें अशें आमकां दिसता. आमदार आमच्या बरोबर आसा आमकां सगळो बाकी सपोर्ट करता सगळीं कामां एकादेका सगळ्याक आसा पुणून मायनिंगच्या बाबतींत तेंचें धोरण खंय बदलता हें आमकां कळना. तेंच्यांनी आपल्या मताचेर शेतकरी जे आसा तेंचेर ठाम रावपाक शेतकऱ्याच्या वाटेन ठाम रावपाक जाय आनी आमच्या विनंती आसा तेंकां की जर खंय तरी चुकता जाल्यार तेंच्यांनी शेतकऱ्याच्या प्रश्नाबरोबर ठाम रावचें आनी हो विशय तेंच्यांनी सोडून घेवचो.